सिन्स हांवें रिजायनेशन दिला सो खुर्ची आमची खाली आसली आनी हॉनरेबल CM सराच्या म्हणजे विश्वासान आमचे जे पयलींचे बरे कार्यकर्ते आसात श्री अर्जुन कामत त्यांची मिसेस जी आतां कावन्सिलर आसा अंजना कामत तिचें नांव नॉमिनेशन जालां. हांव खरेंच तांचे धन्यवाद करता आनी हॉनरेबल CM सराचे की तांचे खूब बारीकायेन नजर आसता की कोणा नेतृत्व खंय कशें कोण कितें काम करता तें आनी तांच्यांनी एज प्रॉमीस केल्लेले की सगळ्यांक म्हणजे बायलांक चुकून चान्स मेळटा पयलीं चेअरपर्सन बसपाक सो सगळ्या बायलांक चान्स मेळटलो त्या प्रमाणे आयज आमी अंजना कामत हांचें नॉमिनेशन दिलां. पयल्यान दोतोराचें हें करता की दोतोराच्या आज एकलो आज हांव ह्या खुर्चेचेर आनी आज हो मान म्हाका मेळ्ळो आसा तेन्ना समाजाच्या कावन्सिलराच्या 12 कावन्सिलर वार्डाच्या कावन्सिलरांचे हांव धन्यवाद म्हणटा कित्याक तेंच्यांनी म्हाका आजून अशी सपोर्ट केलो की आज ह्या खुर्चेचो मान तेंच्यांनी म्हाका दिलो. दोतोरान दिलो तो कावन्सिलरांनी बी दिलो. तशें आमचे विड्डे गांवचे वार्ड नंबर 12चे हांव सगळ्या जाणांक लोकांक सांगूंक सोदता की त्या फुडें हांव तुमच्या सगळ्यांचे असोच सहकार तुमकां हांव दितलें. म्हाजे कडल्यान कामां जाता ती हांव करून घेतलें आनी आज आमच्या गांवचे तशें म्हाज्या सांखळे नगरपालिकेच्याय बी हांव म्हाज्या कडेन तो प्रयत्न करतलें. Like, subscribe, and get notified.